Join Cell Academy, Goa's best coaching for IIT, JEE, and medical exam preparations for class 8 to 12. Register for Stellar Talent Search exam for class 7 to 12. Admissions are now open for class 8 to 12. We have study centers at Margao, Vasco, and Porvorim. म्हज्या सरकाराक 4 वर्सां कंप्लीट जाता ऑन 19th of March. मोदीजीच्या सरकाराक 9 वर्सां पुराय जाता in the month of March म्हयन्यान. आनी त्याच बरोबर कंटिन्युअसली भारतीय जनता पार्टीचें सरकार हें 11 वर्सां जालें आसा. हें कन्सिडर करून 4 वर्सां कंप्लिशन आनी 9 वर्सां कंप्लिशन हाका धरून प्रशासन तुमच्या दारी हो कार्यक्रम आमी सरकारान करपाचो थारायला. प्रशासन तुमच्या दारी ह्या कार्यक्रमाच्या अंतर्गत आमचे 12 मिनिस्टर हे 17 तारखे दीस प्रत्येक डेप्युटी कलेक्टराच्या ऑफिसांत सकाळी 10 पासून ते दनपारां 1 पर्यंत लोकांचे गाराणे आयकपा खातीर एवेलेबल आसतले. 18 तारखे दीस शेनवार स्वयंपूर्ण गोवा ह्या कार्यक्रमाक आमच्या 191 ग्रामपंचायती आनी 14 मुन्सिपाल्टी हातूर आमकां सगळे जीसीएस आनी आयएएस ऑफिसर हे सगळे जाण, प्रत्येक जाण एकटो एक एक ग्रामपंचायतीक विजीट करतलो. 191 प्लस 14 आमचे गव्हर्मेंट ऑफिसर्स हे त्या ग्रामपंचायतींनी शेनवारा सकाळी 10 पासून दनपारां 1 पर्यंत एवेलेबल आसतले. स्वातंत्र्य सैनिकाच्या भुरग्यांक नोकरी दिवपाची स्कीम आनी एक वर्सान वाडयल्या. हे खंय निमाणें एक्सटेन्शन. सध्या फक्त 90 जाणांक नोकरी दिवपाची उरल्या. ह्युमन रिसोर्स म्हामंडळाक जॉयन जावपाची खंय तांची तयारी ना. Scheme for the providing the employment in the government to the children of freedom fighter स्किमीक extension दिला आनी एका वर्साचें. म्हाका दिसता हें लास्ट एक्सटेन्शन आसतलें, कारण ह्या एका वर्साच्या एक्सटेन्शन्साक 90 जाणांक नोकरी मेळपाची उरल्या. म्हाज्या अंदाजा प्रमाणे हांव रुटीन फॉलोअप करीत आसा. त्या 90 जाणांक ह्या वर्साक दिवन आमकां सगळ्या फ्रिडम फायटरांच्या भुरग्यांक नोकरी दिवन जातल्यो हाजी म्हाका खात्री आहा. 17 एप्रिला सावन गोंयांत जी 20 बसका सुरू. 17 ते 19 एप्रिल पयली बसका जातली. ताच्या उपरांत मे, जून आनी जुलयान अश्यो वेगवेगळ्यो विशया वयल्यो बसका जातल्यो. 17 एप्रिलच्यान स्टार्ट जाता. पयली मिटींग जी आहा ती 17, 18, 19 अशा 3 दिसांक आसतली. मागीर मे म्हयन्यान, ताज्या उपरांत जून आनी मागीर जुलय म्हयन्यान आसा. सद्या पयली मिटींग इन ताज कन्व्हेन्शन आनी आपलें ग्रँड हयात. केंद्रीय गुंतवणुकीचो लाव मेळचो म्हूण गोंय सरकारान नॅशनल 5G telecom पॉलिसी आपणावपाचें थारायलां. टेलिकॉम पॉलिसी गव्हर्मेंट ऑफ इंडियाची, आमी गव्हर्मेंट ऑफ गोवात पयली टेलिकॉम पॉलिसी पास केल्ली. The same telecom पॉलिसींतले काही changes according to the Government of India ते आमी इम्प्लिमेंट करपाचें थारायल्या, कारण गव्हर्मेंट ऑफ इंडियाची सेम टेलिकॉम पॉलिसी जर आमी इम्प्लिमेंट करिना आसत जाल्यार इन फ्युचर आमकां तेंची जी स्कीम मेळपाक जाय पळय ती मेळची ना. प्रुडंटा खातीर शिरीष कुंकळकार आनी लौकीक शिलकार.